Welcome back. Chief Minister Lakshmikant Parsekar is open for further amendments in the Tenancy Act. He says they have set a sunset clause for 3 years and as such, whenever required, changes can be made. Parsekar, speaking on the EIA report of MOPA, said that the airport is for the betterment of Goa. कायद्यान बदल कांय केल्लो ना फक्त पूल कायदो जो आसलो तेचो संबंधितांक बेगिनात बेगीन बेनिफीट मेळचो पूर्णार्थान मेळचो आनी जेणे मेळोंक ना तांकां तेजें गांभीर्य लक्षांत येवचें म्हणून काही एमेंडमेंट्स केल्यात. हे पळय हे करतकीर आमी 3 वर्सां सनसेट क्लॉज दवरला. आतां प्रत्यक्ष काम सुरू जातकीर लक्षांत आयलें अमकी एक त्रूट आसा किंवा 3 वर्सांन जायना जाल्यार बदल करपाक कांयच हरकत ना, फुडें एक्सटेंड करपाक हरकत ना. आनी कितें आवश्यक भितर त्रूट अनावश्यक उरले आसात आनी आवश्यकतेनुसार बदल करपाचो आसा जाल्यार करपाक हरकत ना. He was speaking at the inaugural function of Swachh Bharat Abhiyan with Sanjay Center for Special Education, Research and Training. When questioned on the EIA report of MOPA, he reiterated his stand. रिपोर्टान गेलो बर्ड्स आनी जनावरां बीन कितें आहा बर्ड जनावरां सगळ्याक आसतात आनी ती एका जाग्यार नासतात, ती भोंवत असतात. त्यामुळे काय व्हडली काळजी घेवची गरज ना. सगळ्यांची काळजी घेणारे तो प्रकल्प आसतलो. जे एनवायरमेंटल गोष्टी आसात त्योय क्लियर जातात. ही बरी गोष्ट आसा, शुभ संकेत आसा. पूण खंय तरी मोपा आनी दाबोळी अशें मोपा जाल्यार दाबोळीचेर दुर्लक्ष जातलें अशें जे काही सेक्शन हें केलें वता. आमी वी आर फॉर मोपा विथ फूल एक्सपान्शन ऑफ दाबोळी. दाबोळीचो पूर्ण वापर करप, एक्सप्लॉयट करप आनी मोपा अशें आमी म्हटलां. Shamsundar Fatte for Prudent. A school cab carrying around 13 students turtled at Mapsa-Panaji highway on Saturday. Fortunately, all students are safe. The driver of the vehicle is injured and was sent for medical examination. Parents of the students claim that driver was overspeeding the vehicle. The accident took place on Saturday afternoon when a winger was flying from Porvorim to Mapsa. The cab was on its way back from Porvorim school to their respective residence. All students are safe, whereas the driver escaped with minor injuries. देव पावलो म्हणटा हेजे खातीर, कारण ज्या प्रमाणे एक्सिडंट जाल्लो पलटी मारलेली गाडयेन आयल्या उपरांत हांव हांगासरूच सामको म्हाज्या म्हाका दिसलें की हांव सगळें हें काबार पूण तशें जावंक ना. सगळें बरें जालें, कोणा भुरग्यांक कांय जावंक ना. तें गाडयेची बारीकशी मोडतोड जाल्यार ती म्हण सारकी जावंक शकता. ड्रायव्हरान मातशी मस्ती केल्या अशें दिसून येता. ड्रायव्हर मातसो फास्ट आसलो पण तेजो बरे हितून सुटका जाली सगळ्यांची. तेच्या खातीर इतलेच देवाची आभार. ज्ञान विकासान पर्वरीचे इस्कॉल आसा, इन्स्टिट्यूट आसा, चलो शिकता आनी तशें म्हापशेचे खूब जाण पेरंट्साचे भुरगे थंयसर घातलेले आसा. त्यामुळे तांकां हाडपाक व्हरपाक गाडयो ज्यो अपॉयंट केल्ल्यो आसात त्या गाडयेन ह्या गाडयेन आमचे भुरगे येताले. Our reporter Shamsundar Fatte for Prudent. Kalangut Panchayat has launched a free shuttle bus service for tourists in Kalangut Baga area. This is in view to control traffic congestion in narrow village roads. The Panchayat has also installed a fish storage refrigerator to facilitate fisher folks to store their fish in a hygienic manner. Some of the members complain that the Panchayat does not receive any help from the government. Kalangut Panchayat has started an unique free shuttle bus service for tourists in Kalangut Baga area. The bus will carry tourists from St. Alex Church to Kalangut Beach and Baga Beach. Panchayat claims that the bus is donated by a private company. A free bus. हांगा इगर्जेशींतल्यान कालांगूट बिचार येवपाक ट्युरिस्टांक ती गेल्या. आमच्या मध्ये खूब सवलती आसा पंचायती लागीं, पूण सवलती गव्हर्मेंट केन्ना मानून घेवंक सोदिना. आमच्या लागीं आसा म्हणून आमकां सगळे चडशे नुस्तेकार लागता आनी जे नुस्तेकार हांगासर आमच्या मार्केटान वचता ते फकत फुकटचे आसता. सो त्या पासत आमी चिंतले हे कंटेनर हाडपाक आनी हे कंटेनरान नुस्तें घालून तितूर रातचे आमी हे दितले कंटेनर्स दितले तांकां धाकटे आनी तितून आयस घालतले आनी आयसान ते काडटले आनी ते कंटेनरान घालतले. अशी बॉक्सां आनी तुमकां पळोवंक मेळची ना. One of the Punch members, Subhash Sargaonkar, complained that they do not receive any support from the government. या डेव्हलपमेंटाक आमकां सरकाराचो कसलोच आधार ना. हो पळय डेव्हलपमेंट जाता कितें कितें करता पळय आयज हे सगळे आमकां कालांगूटचे कोण वेल विशर्स आनी तुमी पळय कितें टॅक्स फारीक करता तितूंतले पयशे मोडून ही कालांगूट गांवची
ती पंचायतीच्या नावान आमी उदरगत करता. Sham Sundar Fatte for Prudent. Let's take a short break. Stay tuned.